Hi there. Well, I'm doing this little update actually from Bangkok Airport, which I know sounds a little bizarre, but all the flights coming back from Thailand have just been cancelled. So Heathrow Airport's been shut for 24 hours apparently due to a fire. So I have time on my hands. This little video is actually about Manoy the postman, and he's a chap I met in Goa a few years ago. Really nice guy, working in the community, doing a really vital job there, delivering all the mail. And he has been bitten 12 times in his career as a postman in Goa. So we're able to talk to him about what we're doing. It's really interested and really supportive. But anyway, here's Manoy to tell you his version of things. पोस्टमॅन जातलो जाल्यार एक सिन्सिरिटी आसची पडटा, प्रामाणीकपण आसची पडटा आनी खूब मेहनत करपाची गरज आसता तेका. असो इजिली पोस्टमॅन जावं इट्स अ हार्ड वर्क जॉब, खूब हार्ड वर्क करचें पडटा तेका. एक पोस्टमॅन जेन्ना भायर सरता तेन्ना पब्लिका कडेन तो रिलेटेड आसता, पण त्या पब्लिका कडेन वयता आसतना तेका खूब डिस्ट्रॅक्शन्स येता. म्हणजे तो जेन्ना तेजे घरा कडेन वयता तेन्ना सो मेनी थिंग्स, क्लायमेट आसता, ते क्लायमेटीक जावं रेनी सिजन आनी कितें हे सगळ्यो गोश्टी आमकां पार करच्यो पडटा. ऑफकोर्स एनिमल्स ऑल्सो, आमी जेन्ना वयता तेन्ना कुत्री आसता, द डॉग्स आर देर एंड कावज एंड ऑल दीस ते आमकां आमच्या वाटेर ते आसता. आनी ऑफकोर्स आमी नोको जाल्ले लोक तांकां आसता आनी ऑफकोर्स ते मागीर धांवन येता, चावतात आमकां. म्हाका तर जवळ जवळ म्हाज्या सर्वीस करियरान म्हाका आसा आतां 28-30 इयर्स जायत येयले. म्हाका दिसता 12 फावटी तरी म्हाका कुत्रो चावलो आसतलो आनी आय वॉज अनएक्सपिरियन्स्ड दॅट टायम. आय डोंट नो हाव टू कंट्रोल देम. सडनली दे कम्स बिहायंड वीथ मी एंड दे आर बाकींग मी. आनी मागीर हांव खूब भियातालो काम बीन करपाक आनी कितें करपाक. मागीर जेन्ना मिशन रेबीज आमकां गोंयान येवन आमकां तेंच्यांनी हे सगळे शिकयले. म्हणजे फर्स्ट म्हणजे मिशन रेबीजान आमकां अशें शिकयलें की पयले तुमकां एनिमल्स दिसता आसतना तुमी त्या एनिमल्साक अंडरस्टँड, तेंच्या फेसींग पळोवन तेंचो अंडरस्टँड जावन घेवपाक जाय, समजून घेवपाक जाय आनी तेंकां तेंचो मूड कसो आसा तो पळोवपाक जाय. इफ दे आर फ्रेंडली देन नो प्रॉब्लम, नॉट टू वरी, आमी सुशेगाद वचपाक जाय. आनी तेंचे नेचर्स आमकां शिकयले तेंच्यांनी, ते कशे कशे बिहेव करतात पळय ते प्रमाणे आमी मागीर तेंचे कडेन ते भशेन आमी काम करपाचें. इफ सपोज ही गॉट एंग्री, तो जर एंग्री जाल्लो आसत जाल्यार आमी मातशें पयस रावप पसंद करता. आनी जर तो बरो फ्रेंडली आसा कहो दिसता जाल्यार आमकां कळटा की हो सुणो आमकां आतां चावचो ना, वी आर गोईंग स्ट्रेटली आनी आमी बीन ताका बरें ट्रीट करता आनी लोकांच्या दारार वयता. सो मिशन रेबीजान आमकां एक बरें एज्युकेशन दिलें. सो our duty we can now manage well. Yeah, this year also I am looking mission rabies. They are everywhere in Goa. हांव तांकां सगळ्याक पळयता, इवन इन माय कम्युनिटी, इन माय विलेज ऑल्सो, म्हाज्या घरा कडेन पासून ते सगळ्याक वॅक्सिनेटींग करता. सगळ्याक वयता थंयसर जेन्ना हांव म्हाजी सर्वीस घेवन वयता ते खंयसरूय अशे गाडी घेवन रावल्ले आसता, जर तांकां सुणें दिसलें जाल्यार ते ताका वॅक्सिनेट करता. Section 5 claps for him. 1, 2, 3, 4, 5. मिशन रेबीज पोस्टमॅनाकूच एज्युकेशन दिलां अशें ना, पण तेंच्यांनी सगळ्या स्कुलान एज्युकेशन दिल्लें आसा. वेल नोन पर्सन कम्युनिटी आसा तांकां पासून तेंच्यांनी बरें एज्युकेशन दिल्लें आसा. ऑफकोर्स जे फिशरमॅन, जे बारीक बारीक लोक जे लोकांच्या दारान भोंवता, बिजनस करता, तांकां पासून तेंच्यांनी एज्युकेशन दिल्लें आसा. सो दे कॅन अवॉयड दॅट इंजरीज एंड ऑल. हॅलो, गुड मॉर्निंग. या खुबशे लोक ते चावतात, इंजरीज करतात म्हणून तांकां तितले मातशे भियाताले. पण मिशन रेबीज बीन आतां बरें एज्युकेशन दिता, बरें वॅक्सिनेशन करता. सो आतां आमी तांकां पोसपाकूय म्हणजे घरान आमी तांकां सांबाळ करपाक भियाना, कित्याक कुत्रो हो इज नाव एसेन्शियल फॉर अस. आमकां तो खूब गरजेचो आसा. आनी ताका जर बरें आमी बरो एज्युकेट करीत, बरो सांबाळीत जाल्यार तो पासून तितलो रिलायबल जाता. थोडी ताका इज इनसंट एनिमल, डॉग, ही डोंट नो, बट इफ वी ट्रिटेड वेल, आमी जर ताका बरें ट्रीट केलें जाल्यार तो आमच्या वांगडा वेवस्थीत रावूंक शकता. आनी तें आमकां इतलें इजी केल्लें आसा की आमी आतां आमच्या घरांनी कुत्रो पोसता.
आनी त्या एज्युकेशनाचो आमी फायदो घेता जे मिशन रेबीजान आमकां दिला आनी आमी तांकां सांबाळटा. आय एम थँकफूल टू मिशन रेबीज. What a really nice guy, you know, fantastic chap. When we do all the rabies projects, I never really think, I think all about the kids that are bitten, I think about the dogs that we're trying to save. I don't necessarily, I've always thought about the people working in the community, like Manoj, you know, the postmen that are at risk. And it's really uplifting to kind of see how our work can support and really protect in a wider sense as well. You know, makes it so worthwhile and important. And he was so lovely, it was great to chat to him. There is a horrifying stat that actually someone in India is bitten by a dog every 2 seconds, which is amazing, you know, and that's why education is so vital. Getting out there, telling people how to avoid being bitten by a dog can also have a massive impact, you know, all about promoting that welfare, more perception of animals, all that kind of thing. Really key. Anyway, I better get back to trying to sort out my flights and figure out a way home. Catch up soon. Rock on.